सर गणेश सर एसटी रिजर्वेशन बिल काल लोकसभेत पास जाल्लें आहा तुमकां कितें सांगचें दिसता? पयली सुवातेर हांव आमचे पंतप्रधान मोदीजी तेजी टीम सगळी आनी जे लोक BJP बरोबर आसा सपोर्ट करपाक त्या लोकांक हांव सगळ्यांक धन्यवाद दिता. पूण एक जर मुद्दाम करून सांगता तुमकां हें बील पळय काल जें पळय पास जाल्लें तें ऐतिहासीक बील आसा. पूण तेजे पयलीं हें बील खूब पयलीं पास जावपाचें. पूण ऑपोजिशनान खुबशे मदीं अडथळे हाडले कारणान हें बील तितलें जें पळय बेगीन जावपाक जाय तें जालें ना. आतां प्रयत्न आसतले सरकाराचे आनी हे प्रयत्न जाल्या पयलीं तेन्ना कशें आसा की आमचे मुख्यमंत्री माननीय डॉ. प्रमोद सावंत आनी तेजे मंत्रिमंडळ सहकारी आनी बाकी सगळ्या लोकांनी जे आमचे BJPचे लिडर ह्या लोकांनी जोड धरून हें बील काल पास जालें खंय लोकसभेक जालें. पूण हांव एकच म्हणन की बील पास जालें म्हणून जायना. लोकांचे पळय लॉंग टायमींग जी पळय डिमांड आसलेली न्ही तो डिमांड जर खरे पद्दतीन जर तो चालीक लागलो जाल्यार येता त्या फॉर्टकमींग 2027चे इलेक्शनाक ह्या लोकांक रिजर्वेशन मेळोंक जाय. परत एकदां सगळ्यांचे जे लोकांचो हितून भितर सहभाग आसा त्या लोकांक हांव मनोमनी धन्यवाद दिता. थँक्यू. जातले 27 जातले म्हणून प्रयत्न केल्यार शक्य आसा टायम आसा तितलो आनी आमकांय विश्वास आसा की आपली जे पळय डबल इंजीन सरकार आसा न्ही ते शक्यतो हें दिवपाचें आशा. थँक्यू सर.